मानून आयल्या पूर्वज आमचे मनीसपणाचे नाते केदे भिराकुळ अरिश्ट आयले फिरूक ना आमचे माते आयज भास बदलली सैम बदललो विचारांचे खतखते शीत गोंयकारा भयभीत गोंयकारा शीत गोंयकारा भयभीत गोंयकारा शीत गोंयकारा भयभीत गोंयकारा शीत गोंयकारा भयभीत गोंयकारा नमस्कार देवा आयज तुज्या कृपेन म्हजो चेडो ग्रॅज्युएट जाता ताणें खूब अभ्यास केला म्हाका खात्री आसा देवा तो पयलो येतलो तुका खबर आसा देवा हांवें ताका कसो वाडयला तो कितल्याक तर घराचें कांयच पडलेलें ना हांवें लोकांच्या घरा वचून वावराडपणाचें काम करून म्हज्या चेड्याक शिकयला वाडयला तुका सगळें खबर आसा हेरांची भुरगीं शाळेक वतना युनिफॉर्म बूट घालून वतालीं पण म्हज्या चेड्याक सादें चप्पल सुद्दां नासतालें शाळेन वचून घालपाक ताका बरें बरें खावपाक हांव दिवंक शकलें ना ताका मौज मजा करूंक मेळ्ळी ना पण आतां ताणें कितें सांगलें जाणा म्हाका आपूण आतां फुडें शिकता खंय आनी थंय वचपाक येवपाक ताका मोटरसायकल आसल्यार खूब बरें जातलें अशें म्हाज्या पोरान म्हाका सांगलें म्हणून हांवें ताका लोन काडून मोटरसायकल घेवन दिली कितें पयशे खंयच्यान हाडले काय म्हणटा हांव दोत्तू अप्पागेर घरकाम करता दोत्तू अप्पान म्हाका थोडे पयशे एडवान्स म्हणून दिला मनीस कडक आं पूण नितळ काळजाचो हालींच देवा बरे दीस येवपाक लागल्या म्हजो चलो बऱ्या मार्कांनी पास जाल्यार पुरो आनी ताका एक बरी सर्वीस मेळ्ळ्यार पुरो मागीर हांव ताजें रोखडेंच लग्न करतलें मागीर तागेर भुरगीं जातलीं म्हजें घर दादोस जातलें आनी म्हाका देवा कांय नाका इतकीच तुजी कृपा म्हजेर दवर आवय शी सायबा हांव हांगा उलयत रावला दोत्तू अप्पा पासय सोंपून घरा पावलो आसतलो ताका च्या दिवपाक जाय येता हांव आवय येता रोखडोच वचून रिजल्ट पळोवन आरे बाबा तुजें तें मातशें फटफटें हळू चलय दोत्तू अप्पा सांगतालो तूं फास्ट सोडटा खंय मरे ना गे आवय तो अप्पा बेश्टोच ताका फकत निमीत जाय भुरगे फाटल्यान लागपाक येता हांव वचून चल दोत्तू अप्पा आगो खंय गो तूं खंय भोंवता कितलो उशीर तुका मॉर्निंग वॉक सोंपोवन सकाळीं घरा येतकूच म्हाका 4 लागता हें तुका खबर ना कितलो वेळ गो दोत्तू अप्पा आयज म्हाज्या पुताचो फायनल इयराचो रिजल्ट तो हाडपाक गेला शाणू सकाळ फुडें न्हावन धुवन देवाची पुजा करता म्हणसर वेळ जालो मागीर ताका ब्रेकफास्ट दिलो आनी आतां तुगेर आयला आत्तां करून हाडटा च्या राव ब्रेकफास्ट दिलो तो बरें केलें पूण देवाची जी पुजा तुवें केली म्हणटा पळय ती आयज पुजा केल्या ती पावना ताणें जर अभ्यास केला जाल्यार तो पास जातलो ना जाल्यार मुगो तूं देवा कडेन कितलेय नाल्ल फोड तो नाल्लूच उरतलो दोत्तू अप्पा अशें कोडू कित्याक उलयता हांव कोडू खंय उलयना कोडू उलोवप म्हणटा ताका हांव तुका जें म्हाका हांव दिसता पळयता पळय तें सांगता हांव मुगो सांजेचो देवळांनी वता बिरेस्ताराचो दत्ताच्या देवळांत वचून बसता शुक्रारचो लक्ष्मी नारायणाच्या देवळांत आनी शेनवारचो मारुतीच्या देवळांत अशें बसून हांव थंय कितें घडटा तें पळयता आनी कितें आसा तें समजता थोडे लोक देवाक पांयां पडपाक येतात अदीं मदीं थोडे जाण आपल्या बायलेक भुरग्यांक घेवन परिक्षेच्या वेळार देवाक पांयां पडपाक येतात मेळपाक येतात तें मेळप कसलें ताका म्हणटात तो वशिलो लावपाक येता आपल्या भुरग्यांक पास कर फुडें पास जालो देवा तुजे उपकार जाले रे अशें म्हणून सांगपाक ते जोडपी आपल्या भुरग्यांक घेवन परते आयल्ले केन्ना हांवें पळयलें ना चुकून कोण आयलो जाल्यार ना जाल्यार फुडल्या खंयच्या तरी उत्सवाक त्या देवळान दिसले जाल्यार दिसले कळ्ळें हें तुका अशें जावंक फावना म्हणून हांवें सांगलां
दुत्तो अप्पा आतां मरे तुका हांव कार्रेगात च्या करून हाडटा मागीर तूं बरें उलयतलो. बगला कसा चाळवला आता ह्याका काय म्हणटात कोणाक बरी बूद दिवची न्हू पूण कितें करुया समजोवपाचें हें म्हाजे कडसून बंद जायना. आतां कितें करुया रे बाबा म्हणून आसा न्हू एक जित्याची खोड मेल्या शिवाय जात नाही. हांवें आयकल्लें आनी मेल्या शिवाय स्वर्ग दिसत नाही हें आयकलां. घे ही गरम गरम च्या आनी बरो थंड जा. आ थंड जा म्हणजे म्हाका सारको स्वर्गार धाडटा मेल्या शिवाय स्वर्ग दिसत नाही खंय. दुत्तो अप्पा हांव मरे तुज्या तोंडाक लागना. म्हाका भितर खूब कामां आसा नाजाल्यार तुजी ती घरकान्न म्हाका सोडची ना. हो परतीचो पावस वाज हाडपाक लागला चालूच विसव म्हणून ना. तोप्पा ओ तोप्पा कितें रे कितें मातसो बेगीन यो चपला घालून. कित्याक रे कितें जालें आड्ड्यो कित्याक मारता रे कितें अरे जालें टायम ना सांगपाक वाटेर सांगता तुका यो. राव येता अमृत्या हांव मुगो मातसो भायर सरता कळ्ळें घरकान्नीक सांग नाल्यार ती बोवाळ मारीत रावता ती. येता अमृती आसा तर हय आसा आपोव नाका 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 ते काड नाका तुका सांगता यो. चल चल येता चल. राव राव हांगा मातशें कितें गर्दी कशी जाल्या कितें जालां हें पळोवया राव कितें जालां रे कितें जालां रे. तू अप्पा ट्युरिस्ट मोटारीन हेजेर मरे गाडी मारून गेलो असो दिसता. तेची गाडयेन नंबर प्लेट काय आशिल्ला आनी तो बेशूच पडला. अरे हो अमृत्याचो शाणू मरे रगत बी कांयच दिसना अनकॉन्शियस आसा पूण तो कितें उदक दी उदक मारून पळोवया. ना रे तो अनकॉन्शियस आसा कोण तरी 108 आपय पळोवया. दोतोप्पा फोन करून खूप टाइम जालो गाडी अजूनही येवंक ना. हांगासून एक दुसरी एम्ब्युलन्स गेली पूण ती रावोंक ना. म्हाका दिसता आमी कॉल करून सेंटराक सांगल्यार बरें. ही कॉमिक मरे हा हांगाच्यान एम्ब्युलन्स वता तुम्ही फोन करून आपयता पेशंट क्रिटिकल आहा आनी 108 येना कितें माझ्या गजाली चल्ल्या मरे. कितें म्हणून जालें रे आज रिजल्ट हाडून गेल्लो मरे हो कोणे रे तेका धक्को मारलो आनी पळून गेलो. बाबा बाबा शाणू आई तो पास जालो फर्स्ट क्लास मेळ्ळें तेका. तुका सांगया म्हणून म्हाका घेवन तो भायर सरलेलो. भायले नंबर प्लेट आशिल्ले गाडयेन आमकां येवन धक्को मारलो. ते पळोवन गेले आनी आमी हांगा सकयल पडली. तो ह्या फुटपाथाक आपडलो आनी हांगाच बेशूद पडलो. अरे देवा. आतां उलोवपांत वेळ घालोव नाका 108क परतो फोन मारून पळोवया. हे अजीब आहे गोवा हांगा पिझ्झा 40 मिनटांनी येता आनी 108 एम्ब्युलन्स येवपाक वरांचे वरां लागता आनी एक खाली एम्ब्युलन्स गेल्ली क्रिटिकल पेशंटाक वरां ना. चल चल कोण तरी बाबा आपली 4 व्हिलर काडा काजिलोन या. दत्तू अप्पा आमी जीएमसीन या थंय बेस्ट ट्रीटमेंट आनी बेगीन जाता. आगो सगळें बरोबर पूण कितें आसा आतां आमकां प्रायवेट गाडयेन व्हरचें पडटलें. जीएमसीन व्हरपाक प्रायवेट गाडयेन आडखळी खूब येतल्यो भानगडी त्यो सगळ्यो. आजिलो लागीं आसा आजिलोन या. अरे किशोर वेळ काडनाका गाडी काड मातशी. अगो बाय ते एकले वचूं नाका तेचे बरोबर तूं वच अमृत्या बरोबर. अरे तुम्ही कितें भायरशे रावल्यात हांगा कितें चल्लां. दत्तू अप्पा भितून एकट्याकूच रावंक मेळटा. अमृते चेडू आनी नारदो आसा. कृष्णुल्या बरें जालें बाबा तुवें तुजी मोटार घेतली पळय ती ना जाल्यार एम्ब्युलन्सीक जर रावल्ले रे अनर्थ जावपाचो कितें घडपाचें देवाक खबर. दत्तू अप्पा अशें जावंक भोवनासलें रे. त्या वेळेस अमृतें चेड्याक व्हडलो करपाक खूब त्रास काडल्या रे. खंय आहा तो चिपलो तो फक्त आपल्या सोऱ्यानूच आहा रे रात दीस पिवन पिवन. अरे बाबा न्हू गाडयो सावकाश चलया अशें सांगून मरे हांव थकलो पूण कशेंच आयकना. दत्तू अप्पा तूं आनी हांव गाडी सावकाश चलयता पूण फुडलो जो राब चलयता ताचें कितें तो हाडून आमचेर ठोकता. तितून आनी हे रस्ते तेजेर उलोवन आनी कांय फायदोच ना. हो धांवतसो येता. दत्तू अप्पा
दोतोर म्हणटा पेशंटाक जेमसीन वय पेशंट सिरियस आसा हांगासर तेंच्याकडे खंय सिटी स्कॅन MRI करपाची मशिनाय ना आनी स्पेशली डॉक्टरूय ना म्हणटात. अरे शेकड्यांनी करोड मोडून हे व्हडलें हॉस्पिटल बांदला. एक कितें फायदो तरांचो हांगा मिशिनां ना दोतोर ना जाल्यार पोपायेक बांद म्हूण सांग रे तांकां. दत्तू अप्पा हो वाद घालपाचो टायम न्हू वर येता का आमी GMCन. तेंच्या ॲम्ब्युलन्सूय मेळचे ना म्हणटा तेंचो ड्रायव्हर येवना खंय कामार. देवा काल जालो मरे. चल कृष्णुल्या तुजीच मोटर स्टार्ट मार और या तेका. शी सगळोच गोंधळ मरे. कितें व्यापार रे हो कितें चल्ला रे. सामान्य मनशाचे मरे हांगा कोणाकूच पडलेलें ना गरिबाच्या कोणाक पडलेलें ना. फक्त करप्शन करप आपली बोल्सां भरप हेजे शिवाय मरे हेंचे कडेन दुसरें कांय ना. आसूं फुडें कितें जाता तें पळोवया आमी. कृष्णुल्या तुजी गाडी घे नाल्यार प्रायवेट हे मेळटलें पळय ॲम्ब्युलन्स. चल अरे हांगा तरी ट्रिटमेंट सुरू जाला. ऍडमिट केला दोतोर तपासता कसली तरी इंजेक्शन आनी सलायना लायला. आता तेका सिटी स्कॅन करून व्हरता. अजून शुद्धीर येवंक ना आपच बाबड्या ते अमृताची. जावं बाबा एकदाचो ट्रिटमेंट सुरू जाला. आता निमणें कितें आसा पळय तें दोतोराच्या आनी देवाच्या हातान. आमी मरे सामान्य मनीस आमी कांयच करूंक शकना. कितें तें दोतोर करतले. आतां मरे आमी देवाचेर भावार्थ दवरया. देवा कितें तें तूंच आतां कर रे बाबा. नारग्या नारग्या मातसो हांगा यो रे. नारग्या तुका असो अमृत आपोवता दिसता पळय. नारग्या जाला? मातसो हांगा यो. कितें जालां गो. तेका मरे CT स्कॅन करपाक व्हेला रे आनी हे म्हाका बरोवन दिला वखदां आनी इंजेक्शनां म्हणला भायर साकून घे म्हणून. हांव मरे GMCच्या फार्मासीन गेले पूण ती म्हणटा मरे ही इंजेक्शन हांगा मेळची ना तुका प्रायवेट घेवची पडटली म्हणून. 10,000 रुपया एक इंजेक्शन. म्हाजे कडेन इतले पयशे ना रे. म्हाजे कडेन इतले पयशे ना. याने कितें रे हे देवलो हॉस्पिटलान वखदां आनी ना. म्हणटा ती दत्तू अप्पा कितें हे त्या व्हडल्या हॉस्पिटलान वखदां ना. कितें रे करोडांची वखदां घेतात मरे हे. ते पयशे खंय घालतात. कोणाच्या माड्यार घालतात. हे मरे गरिबांक काबार करतले. सामान्य मनशाक मरे कसलीच आशा ना. एक काम करूया घे हांवें मरे येतना बोल्सान 10,000 घाल्ले. ते हांव अमृताक दिता. घे गो ते दवर गरजेक पडले जाल्यार कळ्ळें. आनी तुमचे कडेन जाता जाल्यार मरे किशोर तूं नारग्या तुमी ताका कितें मदत करा. आनी जर तरी आनीक फुडें गरज पडली न्हू जाल्यार मरे आमी गांवांत आमचे बरे मागते कोण आसा पळय तांचे कडल्यान थोडो आदार घेवया. हांचे कडेन इव्हेंट्स करपाक व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट करपाक भरपूर पयसो आसा. गरिबांनी कितें करचें. जाका गरजेक कितें जाय तें मेळना तांणी कितें करचें. आम आदमी कसो जगतलो गरीब मनीस. सगळें पळोवंक गेल्यार विचित्रूच. ॲम्ब्युलन्स आसा म्हणल्यार ती एक वर येना. दुसरी ॲम्ब्युलन्स फुडसून वता ती पेशंटाक क्रिटिकल आसुनूय घेना. नॉर्थ गोवा आनी सावथ गोवा जी डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलां आसा थंय मिशिनरी सगळी जाय ती ना. दोतोर जाय ते ना. कशें चलपाचें कितें म्हणून करपाचें. आनी आतां हे आपले सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल म्हूण घेवन पळय नाचतात. त्या ह्या हॉस्पिटलान वखदां लेगीत मेळना. भायरसून हाडूंक लागता 10,000 हजारांची. गरीब मनशान कितें करपाचें. आपले मडे आपणेच उखलपाचें. हेच ती स्वयं परिपूर्ण जावपाची वाटचाल. अरे कोणा उलो व्हरता रे. विकासाक. अरे विकास खंय आसा रे बाबा तूं.